नमस्कार, गोमंतक टुडे येवकार हांव संजना काणेकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। बेकायदेशीर बांदकामांचेर कारवाय जातलीच। अनधिकृत बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर हाडटले नवो कायदो। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताची माहिती। आपल्या कानार घाली नासतना बोंडला अभयारण्य केले बंद। संबंधित अधिकाऱ्याचेर करतलो खर कारवाय, सांगता रान मंत्री विश्वजीत राणे। फाटल्या 8 दिसांत मोपा फोडली 2 घरां। एका शाळेनूच चोरी, लोकांमदीं पातळा भय। रातच्या वेळार पुलीस गस्त वाडोवची थळाव्यांची मागणी। अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो दाडी उरतल्यो सुरूच। लोकांचे भलायकी कडेन जाल्ली तडजोड घेवचे नात। कपोन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेची माहिती। भाजपा स्थापना दिसाक आपूण गोंयानूच आशिल्लो। मिरामार ऑफिसान उबयल्लो भाजपाचो बावटो। दामून केल्ले स्टेटमेंट मिसकम्युनिकेशनाक लागून, म्हणटा बाबूश। स्मार्ट सिटीक लागून पणजेच्या पारंपारीक नुस्तेकारांचेर आयल्या हावळ। जागो रितो करपाची दिल्या ताकीद, करचे तरी कितें? नुस्तेकारांक पडला प्रश्न। नुस्तेकार गाराणी घेवन पावले महानगरपालिकेत। आता खबरो विस्तारांत। अनधिकृत बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर नवो अध्यादेश हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा। जाल्यार बेकायदेशीर बांदकामां कशेच कोपोवन घेवचे नात, तांचेर कारवाय जातलीच, म्हूण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलां। अधिकृत बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर नवो अध्यादेश हाडटले, तशेंच बेकायदेशीर बांदकामांचेर खर कारवाय करतले, अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान परतून एक फावट दिली। तशेंच रस्त्या कुशीक कब्जो करून बांदिल्लीं बांदकामां तांणी स्वता जावन काडची, ना जाल्यार आमी ती काडटले, अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। बेकायदेशीर बांदकामांचे बाबतींत उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाचे फाटभुंयेर मंगळारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान संबंधीत मंत्र्यां वांगडा बसका घेतली। हे बसकेक पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात, मुखेल सचिव आनी हेर म्हत्वाचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले। परत एकदा सगळ्या मिनिस्टरांना बरोबर मिटींग आशिल्ली, जेणे करून गोंयाचो पुरो जो हायकोर्टाचो जो इश्यू हेच्या खातीर जाला तो सांगता आसतना एक 2-3 गजाली सांगता। हेन्स फोर्थ कोणाकूच इलिगल कितेंच करपाक मेळपाचें ना, तेच्या खातीर बोथ द कलेक्टर बीन एक्ट तांच्यानी आपले नंबर आनी एक्टिवेट केला, जेणे करून हायकोर्टाचे अशी डिस्प्यूट करपाक जावचें ना। आनी दुसरी गजाल जी आसा पळय म्हणजे गव्हर्मेंट इरेग्युलर आसतलें रेग्युलर करपाच्या विचार दीत आसा। ताच्या खातीर मागीर ते कम्युनल आसतले किंवा आपल्या ओन प्रॉपर्टीज आसतले, अशे वेरियस इश्यूज आसा। सो ते करपा खातीर आमी नवीन ऑर्डिनन्स म्हणून बील हाडपाचो सरकाराचो विचार आसा। पण ताज्या पयलीं आमी हायकोर्टाक कितें कम्प्लाय करपाक जाय पळय ते हायकोर्टाक कम्प्लाय करतले। त्या हायकोर्टाक आमी सामकें जें इलिगल आसा ताजेर एक्शन आमी घेवपाक सरकार तयार आसा। सो दॅट तेजेर एक्शन कितें आसा ती जातली, पण इरेग्युलर आसा पळय ते रेग्युलर करपा खातीर सरकाराचो प्रयत्न। आनी रोड सायड एनक्रोचमेंट एक्वायर्ड रोडान आहा पळय जो एनक्रोचमेंट करपाक मेळच्यो ना, आनी एक्वायर्ड रोडाच्या प्रॉपर्टीज जर आसत जाल्यार लोकांनी ते स्वताहून काडचे, म्हजें म्हणणें। Municipalities and panchayats have got to basically submit their report to the Honorable High Court of all the structures, illegal structures, whatever they call. Because Honorable High Court has just said to submit the report. कितली घरां आसा and कितें action घे म्हणजे तसलें कांय येना. So first of all, only after the report then they will come to know. So demolition direct करू शकना पंचायत municipality side. They are not going to demolish anything. It is first of all they are only supposed to submit the report to the Honorable High Court. Then what action needs to be taken or what action the court deem fit, that will be done. And what court basically has said, court has basically said, and act as per the law. Whatever you have, legislator have already enacted a law. So as per the law, whatever action needs to be taken, you please take the action. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। बोंडला प्राणी संग्रहालय बंद करतात हे विशीं आपल्याक कसलीच कल्पना ना। मंत्री म्हूण ही गजाल आपल्या कानार घाली नासतना हो प्रकार घडला। ताका लागून आपणें स्पश्टीकरणूय मागला। हे गजालीक कारणीभूत आशिल्ल्या रान अधिकाऱ्याचेर खर कारवाय करतलो म्हूण रान मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें। तरी संसर्गजन्य दुयेंसाक लागून बोंडला अभयारण्यातल्या 5 जनावरांक मरण आयिल्लें। हे दुयेंस कसलें ते कळपाक मार्ग ना। ताका लागून मरण आयिल्ल्या जनावरांचे नमुने तपासपा खातीर भोपाळ्यांतल्या प्रयोगशाळेंत धाडल्यात।
5 जनावरांक दुबावीत मरण आयिल्ल्यान बाकीच्या जनावरांक क्वॉरंटायन करून दवरल्यात आनी प्राणी संग्रहालय कांय दीस बंद दवरला। पूण प्राणी संग्रहालय बंद दवरपाचो निर्णय आपल्याक विश्वासात घेवन जावंक नाशिल्ल्याचे रानमंत्री विश्वजीत राणे सांगता। आयकात ताचे म्हणणे। व्हॉट्सॲप हांवें धाडून दिल्या, हांवें एक एक्सप्लेनेशन मागला, परत सांगता मिडिया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कडल्यान जो रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर म्हाका बी तेणी रिपोर्ट घालूंक ना। आयज आतां नोट घातल्यान मिटींग आपयल्या आनी तो रिपोर्ट मागीर हांव मुख्यमंत्री कडेन हांव सबमीट करतलो की कितें चल्लां आनी कितें जालां त्या झून, कितें तरी ते डिजीज कितें तरी जाल्लें आनी ते एवियन कितें तरी आय एम नॉट एबल टू गेट द नेम ऑफ हँड, बट वी हॅव टोल्ड द डिपार्टमेंट ऑल्सो हॅज टू बी विजिलंट। ऑफिसर्स आर नॉट हियर ऑन अ हॉलिडे. Whichever officer is not reported to me, I will see that the recommendation and for strict action, I will send a note to the Honorable Chief Minister so that he can accordingly take action. Department has to be vigilant. I am the Minister for Forest. म्हाकाच फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून तुम्ही जर सांगून आनी ऑटोमॅटिकली आपले ओन झू बंद करून दवरल्यार कोणाकूच खबर ना झू भितर कितें चल्लां तें. इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. इट इज माय डिपार्टमेंट, माय रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड आई एम टेकिंग अ रिव्यू मीटिंग ऑन दिस टुडे. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मोपा वाठारांत चोरयेच्या घडणुकांनी वाड जाल्ल्यान लोकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. फाटल्या 8 दिसांत खंय 2 घरां आनी गांवांतले स्कूल चोरांनी फोडले. हे खातीर ताळवो कागाळ घेवन पुलीस स्टेशनांत वचून पुलिशेक निवेदन दिलें. मोपा विमानतळ जाल्ल्यान वाठारांत चोरयांचे प्रकार वाडल्या. देखून पुलिसांनी रातचे वेळार पुलीस गस्त वाडोवची म्हूण थळाव्यांनी मागणी केल्या. पोलीस स्टेशनाचेर आमी मोपा पलतडवाडा आणि ग्रामस्थ हे सगळे आमी हांगासर आयले. हेचे कारण म्हणजे काल एक इन्सिडेंट घडलो की मोपा एक घर फोडले. तशेंच हेच्या पयलीं सुद्दां मोपान एक स्कूल फोडले, तेच्या उपरांत एक घर फोडले. आज ही 3री घटना. ताका लागून अशे जर वारंवार घटना जर घडत जर रावले जायत जाल्यार आमकां सुद्दां सगळे जे लोक जे कामा धंद्या खातीर जे भायर खंय तरी वयतात ह्या सगळ्यांका एक धोको तयार जातलो. ह्या अनुषंगान आमी सगळे ग्रामस्थ आणि मोपा पलतडवाड्याचे सगळे आमी आयज मोपा पोलीस स्टेशनाचेर आयले. तांकां आमी एक निवेदन दिले आणि तांकां सांगले की तुमचे जे पेट्रोलिंग आहा ते रात्रीच्या वेळार 11च्या उपरांत जे कोण भायर नाका त्या गोष्टींक लागून ते भोवता आसात जाल्यार त्या सगळ्यांका तुम्ही त्याची चौकशी करची, तांकां हाडून विचारचे. कारण वारंवार आमच्या गांवांत काही लोक पेट्रोल चोरतात, स्कूल फोडटात, घरां फोडटात आणि अशेच जर हे गोष्टी जर फुडें फुडें चालत जर रावले जाल्यार एक दीस असो येतलो की घरातले सगळे ज्वेलरी ना जातले किंवा आणखी काही सगळे सामान ना जातले आणि मागीर त्या टायमार आमकां विचार सुद्धा करपाची एक मनस्थिती आसची ना. आयज प्रत्येक माणूस काबाड कश्ट करून काट्या कुट्यांसून काजी लागी करता आणि कितें करता आणि आपापले दागिने हे ते तयार करता. आणि जर समजा हे जर इतले करून लोकांनी कश्टान जर रुपया जमोवन सुद्धा जर अशें जर चोरये जावपाक जर लागले जायत जाल्यार ही गोष्ट आयज खूब मोठो विशय आसा. आमच्या सरकारान मुख्यमंत्र्यान सुद्धा ही ल्हान ल्हान 10 गावांक म्हाका दिसता पोलीस स्टेशनां दिल्ली आसात. आणि ह्या येदेशा 10 गावांका जर पोलीस स्टेशनांका जर समज येदेशे जर हे असले घटना जर तांकां हे जर जायनात, डिटेक्ट जर जायनात जाल्यार कित्याक ही पोलीस स्टेशनां जायी हो सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न. गोंयांत अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो दाडी सुरूच उरतल्यो अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्पश्ट केलें. हालींसराक अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यांनी नितळसाण नाशिल्ल्या जायत्या आस्थापनांचेर दाडी घाल्यो. गोंयकारांच्या भलायकेची सुरक्षा हें पयलें प्राधान्य. तेन्ना ह्यान फुडें अन्न आनी वखदां प्रशासनाच्यो कारवायो सुरूच उरतल्यो अशें मंत्री विश्वजिताचें म्हणणें. FDA आम्ही स्ट्रिक्टली सांगलेले आसा की सगळे नियम बी पाळपाक जाय सगळ्या लोकांनी. आर्टिफिशियल कलर इन व्यू ऑफ द rising illnesses and we have to be very careful. So FDA director has been very clearly given independently. I am not even asking anything to see that rates are done. Wherever they receive complaints, they have to be addressed immediately. Safety of the citizens of the state of Goa is utmost priority for us. FDA has been given a free hand to deal with all this and submit a report to the government. Whatever report is given to me, that I will then submit it to the Chief Minister accordingly based on exactly where, what is happening, all these things. We have to be aggressive. Media only brings it to our notice. And तुमच्याच मिडिया कडल्यान आमकां खुबश्यो गोष्टी कळपाक येता. त्यो गोष्टीचेर आमी इमिजिएटली एक्शन घेता. एक्शन हे चालूच उरतले 365 डेज. फार्मासिस्ट खंय ना, खंयच्याय शॉपान जर फार्मासिस्ट ना. ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड केन्ना केन्ना खेडे गांवांत बी डिफिकल्ट जाता. तेच ओके, आमी पळोवपाक शकता. कांय गोष्टी ओवरलूक, कांय गोष्टी टू सम एक्सटेंट. मेडिसिन्स जेन्ना दिता मनशाक खबर आसूंक जाय न्ही खंयचे मेडिसिन रेकमेंड आनी हे सगळे दिल्ले आसा. प्रिस्क्रिप्शन वाचपाक कळपाक जाय. म्हणून हे सगळ्या गोष्टी रायट फ्रॉम वन एंगल 360 एंगल अँड पावर्स ऑफ FDA आय हॅव टोल्ड देम टू टेक स्ट्रिक्ट एक्शन अँड टू बी विजिलंट. एप्रिलाच्या 6 भाजपाच्या स्थापना दिसाक आपूण टाळगांवूच आशिल्लो. मिरामार आपल्या ऑफिसा कडेन आपणे ह्या दिसाक भाजपाचो पावटो पयलो. पूण घडये आपल्या कडल्यान मिसकम्युनिकेशन जाल्ल्यान आपूण पणजेन भाजपा मुख्यालयात पावूंक नाशिल्ल्याचें बाबुशाचें म्हणणें.
9 एप्रिलाक देशभर तशेंच गोंयांतूय भाजपाच्या 46व्या स्थापना दिसाच्यो कार्यावळी व्हडा दबाशान जाल्यो. पणजे भाजपाच्या मुख्यालयात जाल्ले मुखेल कार्यावळीत मुख्यमंत्री प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, ज्येष्ठ फुडारी तशेंच केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक आनी तिसवाडीतले सगळे आमदार हजर आशिल्ले. मात पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेराताची अनुपस्थिती दिसून आयिल्ली. बाबुशाच्या गैरहाजरीचेर दामून म्हणिल्ले बाबूश गोंयांत नाशिल्ल्यान तो येवपाक पावलो ना. पूण त्याच दिसा बाबुशान मिरामार आपल्या ऑफिसा भायर भाजप स्थापना दीस मनयल्लो. ह्या प्रकाराक लागून बाबूश भाजपाचेर नाराज आसा काय कितें असो प्रश्न उपराशिल्लो. हे फाटभुंयेर बाबुशाक विचारल्यार तो कितें म्हणटात तें आयकात. See, actually what has happened, there was some miscommunication. I was there basically to raise the flag near my office. So I was in town. There was some miscommunication, so I did not attend there. Miscommunication. It was president No. There's no maybe my miscommunication. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. पणजेच्या पारंपारीक नुस्तेकार वेवसायिकांनी महानगरपालिकेन धडक दिली. स्मार्ट सिटीक लागून पणजेच्या पारंपारीक नुस्तेकारांक कांपाला वेलो जागो रितो करपाची ताकीद दिल्या. प्री मॉन्सुना आदी नुस्तेकारांचेर स्मार्ट सिटीच्या कामाचे वादळ आदळपाची भिरांत पणजेच्या पारंपारीक नुस्तेकारांच्या मनांत उप्रासला. पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाचे वारे आता पारंपारीक नुस्तेकार वेवसायिकांचेर पावला. ताका लागून प्री मॉन्सुना आदींच स्मार्ट सिटीचे वादळ पणजेच्या पारंपारीक नुस्तेकारांच्या वेवसायाचेर आदळपाची भिरांत तांच्या मनात उप्रासल्या. स्मार्ट सिटी खातीर रान खात्यान कांपालच्या 30 पारंपारीक नुस्तेमारी वेवसायिकांक तांचो पारंपारीक जागो रितो करपाची ताकीद दिल्या. आपले दुखणे घेऊन पारंपारीक नुस्तेमार वेवसायिकांनी महानगरपालिकेत धांव घेतली. आमच्या पोने आहात थिंगा आता आम्ही आमच्या पायच्या टायमारसून तिका धंदा करता. पायच्या उपरांत आमी करता. आता आमचे भुरगे येतात. आता आमकां गेल्या फाटी कितें सांगलें स्मार्ट सिटीचें जेन्ना काम चालू जालें आमकां सांगलें कितें तुमकां एक रॅम्प थिंगा आमी करून दितले. तुम्ही पोलिओ काढायला मातशें भायर दवरात थोडे दिसांक लागून कित्याक काम चलता ट्रक ब्रक येता तेका ते पासून आनी आमकां सांगलें म्हणून स्मार्ट सिटीचो कोण येयलो पळय तेमी आमकां उतर दिलें. बरें आमी ते पोलिओ तेंचे उतराक काडले तेमी आमकां बरोवन बिरोवन कांयच आमकां दिवंक ना. हे पयलें सांगता आमी पोलिओ ते भायर काडले दवरले. आतां स्मार्ट सिटीचें काम जाताना मोदें तेणें आमकां दाखयलें तुमकां म्हणून आमी रॅम्प केला पळय असो तेजो डिजायन हे सायडीन सुलुपा ह्या सायडीन सुलुपा म्हणल्यार तुमी वयर काडून दवरूंक जाता भितर व्हरून. आनी तो दाखयलो की ते लॅपटॉपार हाडून तेणें झेरॉक्स हाडून बी दाखोवंक ना लॅपटॉपार दाखयलो. आमी पयले ओके म्हणलें ताका गेले. आतां थिंगाचो धोको रॅम्प बांदलो सगळें जालें पूण आमकां थिंगा रुगारूच दिवंक ना. आतां आमी आमचे पोलिओ फुट्टा जावं कितें चोरयो जाता म्हणून भितर हाडलो. थिंगा एक रेल्वेचो व्हडलो आजून रुगार उरला थिंगा आमी दवरलो. आतां पयर आमकां सांगलें कितें की थिंगा सल्ले तुमी काडपाचें. हांव कितें म्हणटा आमी इतले वर्सां थिंगा काम करता आतां तुमी पोलिओ काड म्हणटा. आमी काडटा बरें आहा पूण दवरूं खंय. तिका आतां फाल्यां नुस्तें पडलें तर ताका वांटोवपाक प्लेस जावं पडटा. आमी दर्यान दवरून कांय ते दीस करूंक जायना. अरे बट आमी आतां मेयराक कित्याक रिक्वेस्ट करूंक गेले कित्याक आमकां कितें तरी करून दी न्हू. तूं काड म्हणटा आमकां रॅम्प करून दिता म्हणल्यार तेणें फुटींगपणां केली. पण येयलो तो स्मार्ट सिटीचो तूं तरी आमचें पळोवंक जाय की तूं आतां आख्खें पणजे तुका लागता. तुवें आतां रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी घेवंक जाय न्हू. कित्याक आमी आतां इतले वर्सांचे नेस काय न्हू 5 वर्सां 10 वर्सां ना वचून फिशर डिपार्टमेंटान ताणें चॅक केल्यार जाता आमची नांवां काडून. आमचो इतलो डिमांड आहा की आमकां एक रॅम्प करून दिता. आतां ते रॅम्प आहा तिका तरी आमकां आसा थंय पोलिओ काडून दी. कितले जाणा तुमी कितले जाणा पोलिओ आमची सगळे 30 पोलिओ आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे सायबा तो मेयर ताका येवन मेळलो काय ताणें फोन करून सांगलें आमकां खबर ना. ताणें सांगलां आमकां मेयरान सांगलां मेयरान वयर पासून कंप्लेंट दिला हे घाण दिसता काडा म्हणून. घाण काय ना बाबा थिंगा पयर मिडिया येयलेली सगळे मिडियाक आमी बॉक्सां काडून दाखयला कित्याक आमचे कांटाय आसता हितून भितर बॉक्सांनी ते बॉक्सां काडा म्हणल्यार खंय दवरतले ते येपार इतलो. ते येताले काम चलता आसतना स्वता येताले स्वता आमकां सांगताले की बाबा तुमचे आयज चलतले फाल्यां करतले परवा करतले म्हणून. लास्ट काम जालें आनी तोय सोडून गेले. आमकां प्लेस सोडलो तेंच्यांनी भायल्या सायडीक तो आसा कमी फातर घातलेले आहा थिंगा सगळे कडेन चड घातला आनी आमकां रेपाक सोडला पण ते कमी घातलेले तो प्लेस तो होता. आमचे पाय शेपायां कडल्यान चलत आयिल्लो हो आमचो नुस्तेमारीचो वेवसाय. स्मार्ट सिटी खातीर आमच्या पोटार पाय येवचो न्हय अशी भिरांत पारंपारीक नुस्तेकारांच्या मनात उप्रासल्या. आमच्या पारंपारीक नुस्तेमारी वेवसाया खातीर आमकां जागो दिवचो अशें निवेदन नुस्तेकारांनी पणजे काँग्रेस ब्लॉकाची अध्यक्षा प्रतिभा बोरकर हिका वांगडा घेवन महापौर रोहित मोन्सेराताक दिले. If you want now, I will take this letter. I will forward it to the Smart City MD. You can have one joint inspection of GSIDC, of Smart City MD, and all of us. And whatever the issues are, we can sort out. And forest officials, and whatever issues they have, we can sort out in one shot. No? This you giving a memorandum is not going to solve any issues. No? You have to go to the site and actually check and see what the issues are.
we have to start from somewhere. That is not an That's issue. why we So came you are to telling me when you Congress. all are free though first. कितल्याशाच वर्सां खोल दर्यांत वादळी वाऱ्याची आव्हानां झेलीत गोंयकारांच्या ताटात चमचमीत नुस्त्याचो घोस्त मेळोवन दिवपी हे आमचे गोंयचे पारंपारीक नुस्तेकार. बदलत्या अत्याधुनीक जिवना खातीर नुस्तेकारांसारके गोंयचे मोलादीक घटक नामशेष जावप ही उन्नती काय अधोगती? विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. एसजीपीडीएन अधिकृत थाराव पास करिनासतना अचकीत शुल्क वाडयल्ल्यान पारंपारीक नुस्तेकार आनी बोट धनियांनी नाराजी उक्तायल्या. हे विशीं मंगळारा वास्को ते बेतूल दर्यादेग वाठारांतले नुस्तेकार आनी बोट धनियांनी आमदार विजय सरदेसायांची भेट घेतली. सरकारान हातूंत लक्ष घालून खंडणी थांबोवची अशें विजयाचें म्हणणें. वास्को ते बेतूल दर्यादेग वाठारांतले पारंपारीक नुस्तेकार आनी बोट धनियांनी मंगळारा फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसायाची भेट घेतली. एसजीपीडीएन अधिकृत थाराव पास करिनासतना अचकीत शुल्क वाडयल्ल्यान तांणी नाराजी उक्तायल्या. आपल्या म्हायते प्रमाण एसजीपीडीएच्या बसकेत सोपो शुल्क वाडोवपा विशीं थाराव जावंक नाशिल्लो. आमी रिटेल मार्केटाचो सोपो शुल्क वाडोवपा विशीं थाराव घेतिल्ल्याचें विजय सांगता. एके वटेन एसजीपीडीए सोपो शुल्क घेतात जाल्यार दुसरे वटेन पालिकेचो सोपो 15 मार्केटा भायर पार्किंगे खातीर शुल्क घेतात. दुप्पटीन शुल्क घेवप हें बेकायदेशीर आसा. सरकारान हातूंत लक्ष घालून ही खंडणी थांबोवची अशें विजय सांगता. गोंयचे नुस्तेकारांक एसजीपीडीए मार्केट होलसेल मार्केटा कडेन तांकां एक्स्टॉर्शन करून तांकां पिळटात ही तांची कंप्लेन आहा. आनी पिळटनाक 2 एजन्सी पिळटात. एक म्हणटा तो एसपीडीएचो कॉन्ट्रॅक्टर आनी दुसरो म्हणटा तो म्युन्सिपालिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर. आतां नुस्तें गोंयकारांक गरजेचें म्हणटकच गोंयकारांक थंय हाडप आनी पिळप हें सरकाराची नवी टॅक्नीक जाल्ली आहा. आनी हो इश्यू खूब कडेन आयला. हे गोंयचे नुस्तेकारां आज हाडला इश्यू. हाजे पयलीं होलसेल ते कोणते होलसेल ट्रेडर्स एसोसिएशन ताणें हाडिल्ले. तेय म्हणटाले की आमचे कडेन एक्सटॉर्शन जाता. सो आतां हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक म्हाका दिसता की एक पीडीए और एक म्युन्सिपालिटी हें करूंक शकना. आतां 150 रुपयाचे 300 रुपया केन्ना जालें? हांव जाल्यार ते मिटिंगेक ना, कित्याक म्हजे जो रिकॉर्ड दाखयता 10 जानेवारी 2025 तेन्ना डिसिजन घेतला तें रिटेल मार्केटाचेर. होलसेल मार्केटाचेर डिसिजन कांय म्हाका जाल्यार दिसची पडना. म्हाका जाल्यार दिसता मेंबर सेक्रेटरी नवो आहा ताकाय व्हडलो इश्यू खबर ना. म्युन्सिपल चीफ ऑफिसर आहा तो मदीं झिरकला आनी राजकारणा खातीर गोंयचे नुस्तेकारांक पिळून खातले आनी हे जर पिळून खावंक जायना जाल्यार हांव कलेक्टरा कडेन उलयलां. दीस इज अ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इश्यू. देर हेज टू बी कोऑर्डिनेशन एंड देर कॅनॉट बी डबल टॅक्सेशन. डबल टॅक्सेशन इज इलिगल एज पर लॉ. ते जर हायकोर्ट फाल्यां मूव केलो की आमकां हांगाय पयशे खाता आनी थंय पयशे खाता आनी जो मनीस नुस्तें घेवंक येता ताजे कडच्यान पयशे अशाच पयशेन जर घेता आनी हे जर गुंडागिरी जाता जाल्यार म्हाका दिसता हायकोर्ट मॉनिटर्ड वर्किंग ऑफ द होलसेल फीश मार्केट इज वॉट दे विल डिमांड. जे आज मार्केटान गॅस लागला ते डबल गेल्या तेचे रेझोल्युशन ना कांय ना. आमी तेच्यान पयले आमचे फातोर्डाचे MLA विजय सरदेसाय मेळोन येयले. पळय ते बोर्डाक आहा तेणे आमकां दाखयल्या ती कॉपी. There is no resolution taken. Resolution घेतला इनक्रीज कोई रिटेल मार्केट पूण होलसेलाचेर ते गडबडीत हे लुटूंक लागल्या. तशेंच थिंगा फायन मारूंक लागले. बोटकार ते उदक पडलें जाल्यार तेचेर फायन मारूंक लागले. आनी आतां 150 रुपया व्हरो आहा ते 300 केला. पूण ती कितें जाला व्हडली गाडी घेवन येयली जाल्यार 500 रुपया. व्हरो आमी डिसिजन आमी 1 दीस रावता 2 दीस रावतले. डिसिजन कितें आहा तें बरे भाशेन जावपा जाय. अदरवायज वी वील गो फॉरवर्ड आनी मार्केट बंद करतले. हाल्याच्यान तेणे आमकां प्रॉमिस दिला. हाल्याच्यान आमचे नुस्तेकार भाव जे नुस्तें घेवन येतात 150 रुपया हारी करतलो. वयर करपा ना. रोड पार्किंगाचेर कांय आनी रोड पार्किंगाचेर ते देखून आमी म्युन्सिपालिटी कडेन परत पडले जाल्यार म्युन्सिपालिटी कडेन परत वयतले आमी. आतां हे आमी कंट्रोल आयज आमी घेयला. हे ज्या होलसेल मार्केटा हेजेर आनी लोकल MLA विजय सरदेसाय आमचे बरोबर आहा आनी तोवूय आमकां सपोर्ट करता. तेका लागून आयज आमी गोंयकार नुस्तें मारपी भाव हिंगा आयज हे आमचे प्रॉब्लेम जाता म्हणून आयज येयल्या. तो 10 तारखेर एक फायनल मिटींग आहा तेचेर सगळो फैसला जातलो. ते म्हणल्यार जेन्ना फाल्यांच्यान ते 150 रुपयाच ताणें घेता म्हणून सांगता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग मळकर्णेकार.
गोंयांत सुरू जावपी वॉटर मेट्रो दिवाडे पणजे, चोडण पणजे, सावड्डे पणजे आनी दुर्बाट पणजे ह्या रुटाचेर सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा. रस्त्यावेल्या येरादारीचो ताण उणो करपा खातीर गोंयच्या अंतर्गत उदका मार्गाचेर वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा. पूण गोंयांत वॉटर मेट्रो सुरू केली जाल्यार पारंपारीक नुस्तेकारांक तशेंच न्हंयांतले जीवसृश्टीचेर वायट परिणाम जातलो अशें सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार सांगता. दिवाडे पणजी, चोडण पणजी, सावड्डे पणजी आनी दुर्बाट पणजी ह्या अंतर्गत उदका मार्गांचेर वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा. गोंयांत 203 किलोमीटर उदका मार्गान येरादारी चलता. सध्याचे उदका मार्ग फुडाराक विकसीत करून गोंयांत अंतर्गत उदका येरादारी वाडोवपाचो सरकाराचो विचार आसा. हे खातीरूच गोंयच्या अंतर्गत उदका मार्गांचेर वॉटर मेट्रो सुरू करपाचो गोंय सरकाराचो विचार आसा. हे खातीर कोचीन मेट्रो गोंयच्या अंतर्गत उदका मार्गांचेर वॉटर मेट्रो सुरू करूं येता काय कितें हे विशींचो अहवाल तयार करपाचें काम दिलां. बेगीनूच हो अहवाल तयार जातलो. ते उपरांत गोंयच्या खंयच्या उदका मार्गांचेर अंतर्गत वाहतूक करूं येता हे विशींचो निर्णय सरकार घेतले. सद्याक मांडवी न्हंयत 66 किलोमीटर, जुवारी न्हंयत 45 किलोमीटर, शापोरा न्हंयत 25 किलोमीटर, तेरेकोल न्हंयत 15 किलोमीटर, साळ न्हंयत 15 किलोमीटर आनी कुमारजुव्यां 17 किलोमीटर उदका मार्गाचेर अंतर्गत वाहतूक जाता. गोंयच्या अंतर्गत उदका मार्गांचेर मोठ्या प्रमाणात येरादारी सुरू केली जाल्यार पारंपारीक नुस्तेकार आनी न्हंयतले जीवसृश्टीचेर वायट परिणाम जावं येता असो दुबाव सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान उक्तायला. आयकात ताचें म्हणणें. गोंय हें एक बारीक ल्हान स्टेट आसा आनी ह्या स्टेटीन आमच्यो ज्यो न्हंयो आसा त्यो खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी खूब गरजेवंत आसा. कारण ह्या न्हंयेच्या सायडीक तुमी पळयत आसतले कितलेशे जाण आपणाचो उद्योग करता, बिजनस करता, जावं ते फिशरमॅन आसूं, जावं ते तिसऱ्यांकार आसूं, जावं ते बाकीचे एक्टिविटीज शेत रोवपाची, जावं इरिगेशन सिस्टमाक यूज करता. सो अशी खुबशे एक्टिविटीज ज्यो आसा ह्यो हांगा जाता. आतां बेजिकली समज इनलँड वॉटरवेज करता तितूनय कितें आसा की एनालायज करपाची खूब गरज आसा आनी एनालायज करून कळपाक जाय की बाबा खरेंच इफेक्ट जातलो काय ना. आमचे नॅशनल ओशनॉलॉजी डिपार्टमेंट जो आसा तेंचे कडल्यान हें घेवपाक जाय, इनपुट्स घेवपाक जाय की बाबा हेका कितलो इम्पॅक्ट जावंक शकता. कित्याक फ्लोरा एंड फॉना आनी ते जो आमचो स्पिसीज आसा ते डॅमेज जावपाक जायना. कित्याक म्हाका याद आसा जेन्ना मायनींग फूल फ्लॅश चालू आसली तेन्ना बार्जी वयताल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो आनी त्या बार्जींचे मिन्स कंटिन्युअसली बार्जींचो जो हें आसलो वॅक्यूम आसलो तेज्या नेटान आमचे जे बांद आसले ते बांद मोडून वयताले आनी आतां आमी ते बांद रिपेर केल्ले आसा. आतां ते बांद सद्याक उरल्या. पण समज अशें हेवी हें ट्रॅफीक जालें, हेवी इनलँड ट्रॅफीक जालें नाल्यार अशें जावपाची शक्यता आसा. आतां बारीक बारीक बोट्स आसा नाल्यार ते एज अ टुरिजम पर्सपेक्टीव आनी कितें नाल्यार ते दॅट इज अ डिफरंट हें. पण मेजर समज हें हाडल्यो शिपींग एक्टिविटीज हाडल्यो जावं मेजर तुका इनलँड वॉटरवेजान ट्रॅव्हलिंग हाडली नाल्यार ते डॅमेज जावपाक शकता आनी हेजो खंय ना खंय रिपोर्ट घेवपाची खूब गरज आसा. सो समज तशें लोड पडलो नाल्यार तें व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. कित्याक आमचें जें एनवायरमेंट आसा तें साल्वार करपाक तुमी पळयता आसतलें खूब कडेन एनवायरमेंटल डॅमेज आसा, जावं ती मँग्रोव्ज आसा, जावं ती न्हंयेक आसूं, जावं ते आमच्या भितरली जी खाजन शेती आसूं हांकां सगळ्यांक डॅमेज ऑलरेडी खूब कडेन जाल्ली आसा. सो ही कशी आमी प्रिजर्व आनी प्रोटेक्ट करतले हे आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. प्रत्येक नागरिकाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, अशी सरकाराची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर. अटलाक आधार कार्ड दिल्ल्यान तो कोणाचो तरी मतदार हे सिद्ध जाता. देखून सरकारान ताका गोंयांतूच दवरला असो आरोप फातोळीचो आमदार विजय सरदेसायान केला. अटलाचें नांव फाटल्या 13 वर्सांच्यान आयकता. ताचें मूळ गोंयांत बरें भितर पावलां. ह्या प्रकरणाचेर योग्य चवकशी जातली कशी दिसना अशें विजयाचें म्हणणें. अटाला म्हणटा एक इस्रायली ड्रग लॉर्ड ज्याचे कडेन ड्रग्स धरल्या आनी ताका आतां ड्रग्स धरतकच ताचेर केस जातली. केस जातकच तो गोंयांत उरतलो आनी ताका आमकां दिसता गोंयचो खूब मोग आहा. कित्याक खूब तेंप जालो आमी आमदार जावचे पयलीं आमी अटाला म्हणचें नांव आयकताले. अजून मेरेन हो अटाला हांगाच आहा. सो अटाला गोंयांत रावप अटल जालां. बेजिकली अटाला गोंयचो कसोच वचना. ताका इतलें फेविकॉल लागला गोंयचें आनी अशें ताचेर कितें बारीक ड्रग्स बी सोदून धरून ताका गोंयचो सरकार गोंयांतूच दवरता. ताका डिपोर्ट तो कसोच जायना. ताजे मजगतीं ताका आधार कार्ड दिलां आसतलें, तो कोणाचो तरी मतदार जाला आसतलो, वो तो इन्व्हेस्टर जाला आसतलो, तो इन्व्हेस्टमेंट हाडपी गोंयांत असो बी जाला आसतलो. हें जी सगळी परिस्थिती जी चल्ल्या, ही अंधाधुंदी जी चल्ल्या ताकाच म्हणटा आमी की आमी हें विकसीत गोंय हें आतां विकसीत गोंय करपाक अटाला आमकां जाय अशें जाल्लें आहा. अटाला अटल जाला आनीक अटाला आतां ताका कोणें आधार दिले, तो खंयचो मतदार जाला
ताजें कितें चलता, कित्याक ताका इन्फ्लुएन्स खूब आसतलें. हांव वट्टाला म्हणटा तेन्ना हांव आमदार जावचे पयलींच्यान वळखता आनी गेले 13 वर्सां हांव आमदार आसा. सो म्हाका दिसता ताजें मूळ गोंयांत बरें भितर पावना. टॅप रूट ताजें आहा तो खूब कडेन ताणें टॅप केला आनी ताका गोंयचे कडेन अटूट संबंद जाल्यात, जे संबंदा खातीर ताका ताजेरूच एक प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन जाल्यार कळटलें. पूण म्हाका दिसना हाजेर इन्व्हेस्टिगेशन जातलें म्हणून. हें अशेंच बंद जातलें म्हाका खात्री आहा. फाटलीं कांय वर्सां जालीं बांबोळे कुर्का वाठारांत मिलिटरी कॅम्पां कुशीक आशिल्ल्यो बेकायदेशीर बस्ती अजून थंयच आसात. ह्यो बेकायदेशीर बस्ती मातये परवण करच्यो म्हूण आमदार विरेश बोरकार हाणें जिल्लोधिकाऱ्या कडेन कागाळ लेगीत केल्ली. 2 वर्सां जावन गेलीं तरी अजून मेरेन कोणेच दखल घेतिल्ली ना म्हूण आमदार विरेशान तिडक उक्तायल्या. पळयता आसतले फाटल्यान हांगा इनलिगल बायलांची घरां जी आसात ती बांदलेली आसा आनी कितलींशीं वर्सां जालीं हांगा आसा. मेन म्हटल्यार कितें आसा, रस्त्याच्या सायडीक तुमी पळयता हो जो रोड आसा कुर्का टू मेर्शे वचपाचो हो रोड आसा आनी सायडीकूच मिलिटरी कॅम्प आसा आनी मिलिटरी कॅम्पाच्या सायडीक ही जी धाकटीशी बस्ती केल्ली आसा हेजेर आमी हांव जेन्ना MLA म्हणून निवडून येयलो तेन्ना हांवें कंप्लेन केल्ली आनी हो जो आसा तो कंप्लेन लेटर आसा इनलिगल सर्टीज इन कुर्का बांबोली विलेज पंचायत एरिया. आतां देट्याच्या देवाच्या सायडीकूच ही तुमी पळयता आसतले घरां जाल्ली आसा. आतां एवरी नाव एंड देन कंप्लेन आमकां करची पडटा. ही कंप्लेन जी आसा हे लेटर जें आसा हें 5/9/2022 म्हळ्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतलो ऑलमोस्ट आतां ताका 2.5 वर्स सुमार जाली. 2.5 वर्सांनी अजून पर्यंत तेजी कांय जावना. कंप्लेन केल्या नंतर जावं तलाटीन इन्स्पेक्शन केल्लें, मामलेदाराक रिपोर्ट पावल्ली, तशीच बाकीचे जे अथॉरिटीज आसा तांकांय कंप्लेन केल्ली आनी हेज्या पयलूची हेजी ऑर्डरूय आसली, कलेक्टराची ऑर्डरूय आसली. त्या ऑर्डरी प्रमाणे खरें म्हटल्यार हें डेमोलिशन जावपाक जाय आसलें पण अजून पर्यंत हें डेमोलिशन जाल्लें ना. आतां तुमी पळयता आसतना आतां रिसंटली हो हायकोर्टाची ऑर्डर येयल्ली आसा आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीन क्लियर कट सांगला पंचायत राज एक्टा प्रमाणे कोड ऑफ कॉमन जावं बाकीचे खंयची बाकीची जितली एक्टां लागता तितून क्लियर कट सांगला की अशे इनलिगल एक्टिविटीज जे आसा, इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे आसा ते डेमोलिश जावपाक जाय. अजून पर्यंत आतां तुमी पळयता आसतना ऑर्डर येवन ऑलमोस्ट म्हयनो जावन गेलो, अजून पर्यंत ह्या एका कांयच ऑर्डर येयल्ली ना, कांयच डेमोलिशनाचें कांयच येयल्लें ना, इन्स्पेक्शन जाल्लें ना आनी हांगा दिसून येना की हे डेमोलिशनाक आसा हे बिंदास थंय आसा. आनी ही लेटरां जी आसा आमदारान लेटर करून पासून हे डेमोलिशन जायना. तुमी आमी फुडें हे परत जे लेटर आसा ते कलेक्टराक धाडटले कित्याक पंचायत एक्ट कांय करिना. कलेक्टराक एज पर द ऑर्डर आमी एटेंड करतले, एज पर ऑर्डर जी हायकोर्टाची ऑर्डर आसा ती एटेंड करतले आनी एक्शन घेवची ही मागणी करतली. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.